गेत्सेमनी म्हळ्यार जेजूचे वळवळे. सोम्या जेजू तुज्या निमाण्या जेवणा उपरांत तूं शिसांक घेवन तूं गेत्सेमनी म्हळ्यान गेलोय. येरान फाटी राव म्हळे आनी तूं पेद्रू जाकोब आनी सुवावांक तुजे बरोबर घेवन फुडें गेलोय. थंय तूं तळमळूंक आनी मीठ बिडूंक लागलोय. तुवें ताका तुजे सांगाती जागरण करूंक सांगलें. मागीर तूं तो करुणये पळी तुवें मागणें केलें. बाबा म्हज्या आसात जाल्यार म्हजे वेले हें पात्र पयस वचून दी. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. परत ये जाल्यार तें तुका न्हिदलेलें मेळ्ळें आनी तुवें पेद्रूक म्हळें. म्हणटूच एक तासभर म्हजे बराबर जागे रावून तुमच्यान नजो जालें म्हूण तुमी ताळमेन पडना जावं जागृत रावात आनी मागणें करात. उमटो पडून दुसरे फावटी तुवें अमकेंच मागणें केलें. तिसरे फावटी तुवें तीच उतरां म्हणून मागणें केलें. उपरांत येवन तांकां म्हळें, न्हिदांत आतां आनी विसो घेया. पळयात मनशाचो पूत पातक्याच्या हातान पराधीन जावचो वेळ पावलो आतां. मागीर जुदासान उमो घेवन तुजो घात घेतलो. सैनिकांनी तुज्या आंगार हात घालून तुका धरलो. तुजें शीस तुका सोडून पळोवन गेले. सोम्या जेजू तुजे भाशेन देवा बाबाची खोशी अवघड आसल्यारूय आमकां ती पाळूंक शिकय. देवा दोयाळ काकुतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापोय म्हणून आडवं नाका. भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ए जेजू हांव काकूत मागता. दितोलोय म्हूण पातयेता. सोड म्हजीं पातकां कांटाळटा. आयच्यान तीं सोगलीं सांडटा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दुर्तेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सरपोत भितर देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सरपोत भितर देवा, कोणगळे बापा, आमचे ओस्कोतायेचे तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पदवेदार हाताक घाल. आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणा. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी झूम मोडून उडयशात, मुठीना मारशात आनी वायट उतोरणां उचारशात. भुकेल्ल्यांक खावंक दिशात आनी खोंतोवल्यांक बुजवण दिशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उडेतलो आनी तुमचो काळोख दनपारच्या उजवाडा सारको परजळटलो. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. तुमचो आत्मो दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घोटाय दितलो.
आनी तुमी एके शिंपलोले बागे सारकीं जातल्या कदीच सुकून पळय वचना तसले सोरी सारकीं आदीं गोठ्ठान जाल्लें शार तुमी नव्यान बांदतल्यात आदल्या बुनयादांचेर नवीं घरां उबीं करतल्यात फूट काडपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं देवाक भेटयलोलो सोनवार तुमी मांडयना जाशात आनी त्या दिसा वावर करिना जाशात सोनवाराक तुमी संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराक भेटयल्लो दिसाक मानाचो दीस मनशाक त्या दिसा वाटेक लागना जाशात तुमचो धंदो चलयना जाशात आनी पेलाची गजाल काडिना जाशात जाल्यार सर्वेस्परा सोबेन तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां जैती बंद करून देसाच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो तुमच्या बापा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो कित्याक अशें सर्वेस्परान उतर दिलां देवाचें उतर हें साबाब तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा आनी एक फावट तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा म्हजें मागणें तूं आयक सायबा म्हज्या उल्याक साप दी देवा पळय कितलो हांव दल्लिरो विस्वाशी हांव चाकर तुजो तुजेर सायबा पातयेवन रावता जीव राख म्हजो म्हाका निवार साबाब तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा तुजे बगरनान देव म्हाका म्हजी तूं दया कर सायबा दिसभर तुका चुलो मारता कितकाळचा म्हज्या संतोश तूं दी आत्मो म्हजो तुजे मुखार विस्वास दवरून घालता सायबा तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा पात्याचें मरण म्हाका नाका आपले जिवीत बदलून ताणें नवें जिवीत जियेलोले म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लोकांपर म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजू भायर सोडून गेलो आनी लेवे नांवाच्या एका 2 वसूलदाराक मांडवीर बसलोलो ताणें देखलो आनी ताका म्हळें म्हजे फाटल्यान ये आनी सगळें सांडून तो उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो आनी लेवीन आपल्या घरांत एका एक व्हडलें जेवण केलें आनी 2 वसूलदारांची आनी तांच्या सांगात तीं जेवणाक बसलोल्या हेरांची व्हड थेट आसली तेन्ना फारिसेवांनी आनी तांच्या 2 शास्त्रांनी गुणगुणून ताच्या शिसांक म्हळें 2 वसूलदारां आनी वायटोव्यां बरोबर तुमी कित्याक खाता पियेतात परतून करून जेजून तांकां म्हळें बरी आसुल्ल्याक न्हय पूण वायटकांक ही वयसाची गरज हांव सुगणी मनशांक आपोवंक न्हय बगडपात्यांक तांणी आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक आयलां जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आयसाया प्रवादी म्हणटा तुमी जू मोडून उडयशात मुठी ना मारशात आनी वायट उतर ना उच्चारशात भुकेल्ल्यांक खावंक दिशात खोंतवल्यांक बुजवण दिशात तेन्ना कितें जातलें काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो सर्वेस्पर तुमकां वाट दाखयतलो तुमचो आत्मो दादोशी करतलो तुमचे कुडीक घोटाय दितलो हें जावन आसा देवाचें बेसांव आमी बरें जिवीत जियेल्यार आनी जेजू आमकां म्हणटा की तो आयला पातक्यांक तांणी आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक जेजू आयला तर मुखार भाव भयणीनो आमचें वायट जिवीत पातकी जिवीत पयस करूंक आनी बरें जिवीत जियोंक जिवीत बदलून जेजूचोच फाटलाव करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान ओंडो पेटयता प्रितुमीन दिला
Munshavaran kela to satlo chivitazo undo sasna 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 devak soy soy sasna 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 devak soy soy. Sarvespora Srishti Charuts Nara Udar Bhonan Natsoro Pituitao Nakvalindila Munshavaran Kela Dosa Tolo Atmik Bimon Sasna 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 Devak soy soy Sasna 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 Devak soy soy. म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरकोत बेदारा देवा बापाक मानता तसले जावून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, हो आमचो फारीकपणाचो आनी वाखाणणेचो योग तूं मानून घे. ताचे वरवीं आमकां नितळ निर्मूळ कर आनी कालसान थावन आमी सदांकाळ तुजो मोग करूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोपरेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोनमण दिताना हो गुणाचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेसू उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुझ्या वैभवानुन सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोयून सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्रत्म्यान दारूण आनी पवित्र कोर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगो आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस घेयात आनी अंतरें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरालाचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोडा.
Bawarta sogut porgotunya somya Jesu ami onda katawaniye kalsintle pietao title pautitu voi bauwanie sorami tuce moron porgotao Bapa जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोडमणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोपक सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपले प्रितमेचे दिसतारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाजेवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सद धरून मेल्यार त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोली मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवंत सुसे तिच्या पोती सांगता बागिवंत दोता आनी सतकाळी तुका मनवऱ्यान त्या सोपल्या मोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगता त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बाबा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपतो गिरासाज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां घालणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पर सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोरगोंडारात जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरमाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपाकांतली सुटय आनी सोरवाकांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटाचेर दिश्टा आनी तुजे खोशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्याचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खांसकाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवाती सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां
तू सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सुमयांचे येसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Aświętamo otmo tukas mocha deva cital sorika sheta to sota sheta tuka tanelamo otmo deva mocha uswara ketnao pole toro mocha deva cha rupa. स्वर्गोद्भिदारा आनी काकुटकारा देवा तूं सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरिनाय. ही पिडा बसयल्या ती ताबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या परवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तूं आमकां ओदीक कोटाय मेळ्ळ्या. हे जिणेंत गुटाच्या रुपान दिसान दीस आमी घेता तें आमोदीक देणें सासणाचें जिवीत जोडूंक आमकां आदाराचें जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोलपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावूं येसो, एकलो जिवीची येसो, देखून जेसून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदे आमकां राखोंक देवाताय वाट दाखय. वर आमकां तुज्या पुता सोरशें करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतो. आमेन.